बिझनेस तुमचा एक्सपांड केन्ना केलो, जशें की तुमचा फार्म हाऊस आसा, सो हेजो विचार केन्ना येयलो की हे केन्ना तुमी स्टार्ट केले, म्हणजे एक्सपांड करपाक जाय आपले बिझनेसीस आहाय केन्ना दिसली? ओके, फार्म हाऊसा बद्दल हांव सांगूंक सोदता की जवळ जवळ 2.5 वर्सां पयलीं हांवें एक ल्हानसो जागो घेतलो सावंतवाडी, आनी म्हाजी एक ड्रीम आसली की म्हज्या फॅमिली खातीर एक खंय तरी बरो जागो आसचो ज्या जाग्यार बरें सुंदर उदक वता, ज्या सकाळी फुडें उठ्ठकूच बऱ्या पक्ष्यांचो आवाज येता, फुडल्यान तुका सुंदरशे आंबोलीचे माउंटन्स किंवा अशे माउंटन्स दिसतात. अशा प्रकारचो जागो म्हाका दिसता म्हाज्या नशिबान आसलो, म्हणून तो म्हाका मेळ्ळो. आनी त्या जाग्याचेर हांवें म्हजें बांदकाम सुरू केलें. हांवें एक्चुअली तें पर्सनल म्हणून दवरलेलें. मागीर थंय एक बरोसो एक व्हडलो स्विमींग पूल एक घातलो, थंय बरें एक मड हाऊस केलें. ताका बरें मातयेचो लेप काडून, ताका शेण सारोन, भितर न्हाणी आनी ताका उजो घालून हें करून आदले पद्दतीन जें आमच्या जाणट्यांनी भोगलां आनी आमकां त्या भुरग्यांक खबरूच ना, अशें म्हाका एक वातावरण क्रिएट करपाचें आसलें. आनी तें नशिबान हांवें क्रिएट केलें. आनी एक बरीशी आमची एक राजनंदिनी म्हणून एक हांवें गीर गाय हाडला थंय. थंय वचत जाल्यार म्हजो टायम बरो वता. थोडें हांवें प्लांटेशनूय केलां थंय, म्हणल्यार भाजी म्हण, मुळो म्हण. म्हणटकूच हे मरे एक्सपान्शन बेजिकली कितें आसा की इट हॅज टू बी डन व्हेरी स्लोली. आनी हांवें जे म्हाजी लायफ आतां म्हाका ह्या पोझिशनार येवपाक इट टूक मी एटलिस्ट 25 years. हांवें बिझनस स्टार्ट केल्लो न्ही, हांवें म्हज्या डॅडी कडल्यान 1 लाख रुपया घेवन बिझनस स्टार्ट केल्लो. तातूंत भितर हांवें म्हज्या घराच कडेन हांवें ऑफिस स्टार्ट केल्लें. तातूंत एसी, मागीर फर्निचर 1 लाखान भितर हांव तेन्ना आशिल्ले 350 रुपया ग्राम, 350 रुपीज पर ग्रॅम. आनी त्या टायमार ज्वेलरी सुद्दां म्हाजे कडेन चड नाशिल्ली, थोडे मशीनचे न्ही ते. पूण स्लोली ते वाडत गेले. कस्टमरांक म्हाजी वस्ती आवडूंक लागल्यो. कस्टमरा कडेन आमचे पब्लीक रिलेशन बरें जालें आनी त्या प्रमाणे मागीर आमचो बिझनस वाडलो. आनी आतां जो आसा तो तुज्या फुडल्यान